तुमी आतां आमदारा कडेन उलोवपाची ट्राय केली आनी विचारलें की बाबा तूं हाडटा कित्याक लोकांक काय म्हणून? पळय आमदारा कडेन हांव उलयलो गेलो, कितें प्रॉब्लम जालो तो वगीच रावलो, हांव फुडें गेलो. आज आज विचारलें, आयज विचारलें हांवें, तो आमदार त्या लोकां बरोबर आशिल्लो, हांवें विचारलें कितें प्रॉब्लम आसा, तो हेवटेच्यान तेवटेच्यान पळोवपाक लागलो. लोक फाटल्यान मागीर कुली घालतात, फाटल्यान पळयलें जाल्यार वोगी बसतात. ह्या प्रसंगाचेर हांव ताका तो भुरगो प्रॉब्लम is with him न्ही, so he should have, when I met him he should have come forward and ask what is that, how can we resolve this issue. He never wanted to resolve that issue. तो म्हजे बरोबर आसा, हांवें ताका विचारलें कितें जालां, प्रॉब्लम कितें जाला, तो वोगी रावलो. I went ahead, हांव इनॉग्रेशन करून आयलो. तूं वतना ताजे कडेन उलय, वतना हांवें ताका शेक हँड केला, कशें आसा कितें जालां तो. अरे हांव कसो घेवन वतलो ताका, आमदार न्ही तो तुमचो लोक. अरे पूण आमदार जालो जर जाय जाल्यार how can I pull him. अरे तातूंत भितर ताका जर ओडलो जाल्यार परत दुसरी इन्सिडंट कसो कितें जातलो. I stop for a while, he didn't come to meet me. तो थंय उबो आशिल्लो, हांव ताजे कडेन गेलो, शेक हँड केलो आनी I proceeded. क्रूजबाब, तुमचे कडल्यान अपेक्षा ना की तुमी लोकांक चाळोवन घातले खंय थंय आनी फातर मारपाक लायले मिनिस्टराचे, मिनिस्टर आयलो तुमकां हात दिवपाक तेन्ना तुमी हेवटेन तेवटेन पळयलें आनी इग्नोर करून उडयलो खंय तांकां. ती आयची खबर. जेन्ना आयज मिनिस्टर आयलो तेन्ना आमी पयलें थिंगा पुलिसां बराबर जायतें डिस्कशन करताले. तेज्या पयलीं थिंगा सॉल्व करपाक पंचायतान एक नोटीस हाडलो, नोटीस स्टॉप नोटीस दिवपाक, आनी पोलीस एग्री जाल्ले पंचायत 4 मेंबर 5 मेंबर त्या सायटीचेर वचपाचें, कितें कन्स्ट्रक्शन कितें चलता जाल्यार वेरीफाय करपाचें आनी बंद दवरपाचें. आनी पंचायत मेंबर वचोन इन्स्पेक्शन करून आयले, येवन तो एक स्टॉप नोटीस ते ओनराक दिवपाक म्हूण ओनराक आपोवपाक धाडलो. पी आयन आमकां सांगलें आपूण तेका हाडटा तेका दिता, मागीर लिगल फॉर्मेलिटी आसा ती मागीर करात म्हूण. सो पंचायता आज आसलें की फकत ताका एक नोटीस दिवपाचो, कित्याक ताणें ऑन 9th application घायल्लें फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ प्लिंथ, फकत प्लिंथ, मुखार तेजी कॉपी पासून आहा, कन्स्ट्रक्शन ऑफ प्लिंथ म्हूण तेजे खंय मेन्शन केलें ना आमी महाराजा छत्रपती शिवाजीगे स्टॅच्यू घातले म्हणून कांयच मेन्शन केल्लें ना. आनी तांची मिटींग जाल्ली ऑन 15th, ते मिटिंगेक घालून हेचो पंचायता तेंचे फॉर्मेलिटी आहा, मिटिंगेक घालपा जाय, इन्स्पेक्शन करपाक, मागीर लायसन्स कितें फॉर्मेलिटी आहा मुखार व्हरपा जाय. आनी कितेंय जाल्यार कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार एक्चुअली पयलो प्लॅन कितें वयता तुगे प्लॅन टी सी पी वचपा जाय, टी सी पी गेलो मागीर तेजो लायसन्स दिवपाक पंचायतान येता. सो हो प्रोसेस थिंगा कांयच फॉलो केलो ना. जेन्ना आमचो तूं आतां सांगता आमचो मिनिस्टर थिंगा येयलो, हांव थिंगा आहा, तेणें म्हाका जाप केलो ना, तेणें म्हाका जाप इग्नोर करून वयतालो, म्हाका इग्नोर केलें तेणें. हांवें हात दिलो तेका, तेणें हात दिलो ना म्हाका. एटलिस्ट तो मुगे कॉन्स्टिट्युशन येता इतली ट्रबल जाला काल पासून आयज पासून, एटलिस्ट एक पळय म्हाका 1 मिनट तेणें म्हजे कडेन उलोवपा जालें, तो चलत गेला. तुवें हात दिलो? हांवें हात दिलो तेका, तेणें दिलो ना म्हाका. हांव तुका सायडीन आहा तें सांगतालें. आनी आडोवना तुवें कितें? हात दिलो आनी गेलो तो नेटान गेलो वचपा, हां एक जाप पासून केलो ना तेणें. हो इश्यू तेक क्रिएट करपा जाय आसलो. आमची कॉन्स्टिट्युशन आसा इलिगल स्ट्रक्चर. फातर मारले खंय तेजेर? थंय फातर मारला. हांव सांगता जेन्ना तो परत येयला रिटर्न येयला वचपाक वयतालो तेन्ना आमचो सगळे थिंगा लोकल थिंगा लोक एकठांय आहलो, थिंगा तेका क्वेश्चन केलें. क्वेश्चन करता आसतना तो आमचो आयज फ्रेडी म्हणटा थिंगा लोकल्साचो, तेजे तेजे बाराबर कोण आहलो तेका मूठ मारल्या पोटाचेर. थंयच उलयता आसतना, उलयता आसतना तेजे पोटाचेर मूठ मारल्या, तेका उडयला सगळो, तेजे फोंडां मारलें. तेज फाटल्यान मुखार आमचो मिनिस्टर गेलो तेन्ना मागीर लाठी चार्ज स्टार्ट जालो. पयलीं तेका मार पडला, पुलिसान पासून मारला तेका पयलो. पयलो कोण तेजे बराबर कोण आहले तेमी वाचलेले तेजो, तेजे फाटल्यान असो मूठ मार तेका पोटाचेर मूठ मार तेका सगळो उडयलो. तुमी फातर मारूं ना? आमचे फातर मारना आमी, हांवें एकूय पासून फातर चोयलो ना. थिंगा फकत धूळ आहलो, कित्याक थिंगा काल थिंगा सगळ्यो ट्रीप घातली, थिंग माती घातलो त्या ट्रकांनी फिलींग केल्लें, तो सगळो धूळ थिंग जालो. जालो कसो मनीस जर थिंगा सगळे तेजेरूय चलताले, ते मातयेचे जे डम्प्स आहाय ते घायलो आहले तेजेरूय लोक चलतालो, सगळे थिंगा लोक थिंगा चलतो, थिंगा धूळ जाल्लो. तुमी पळयतात GNH.